आता हांव म्हाज्या घरा कडेन गेल्लो, बायलेन वळखूंक ना, म्हाज्या शेजाऱ्यांनी म्हाका वळखूंक ना, आमी ती भियाली आनी आमचे कडेन बाटली ना, तूं चल चल म्हूण सांगलें आमकां, म्हाका धांवडोवन घातलो. कितल्याशाच लोकांनी म्हाका धांवडून घातलो. हांव गेल्लो खूब जाणांगेर गेल्लो. तुम्ही स्वतःच्याच घरान गेल्ली? स्वताच्या घरान गेली आनी आमकां ती बायल म्हाजी वळखूंक ना. ती म्हणली बाबा आमचे कडेन बाटली ना, ती चल रे चल रे. मागीर कितें करतलो चलो चलचें पडलें न्हू. वयर गेलो हांव आनी कितें गे म्हाका वळखना काय विचारलें, बायलेक विचारलें हांवें, वळखना म्हाका तूं? आतां तुजो घोव मगे. आनी तोंडार हात दवरलो मरे बायलेन म्हज्या. कितें सांगतलें? लगीन केन्ना जालें तुमी? लगीन केन्ना जालें? लगीन जालें म्हाका जालीं 30 वर्सां. 30 वर्साची बायल वळखना? म्हाजे शेजारी म्हाका वळखना. आनी शेजारी इतली बायल ही बायलां आतां खोशी जाली की हो हांवें वेश केला पळय. आनी म्हणटाले हे फावटी तातो कितें करता. एक 100 लोकांनी तरी म्हाका विचारलें बाबा तूं कितें करता. ना रे म्हाका पोशाक मेळोंक ना म्हणून हांव अंदू कांय करचो ना अशें हांवें तांकां सांगलें. पूण हांवें पोशाक रेडी केल्लो. वर्सान वर्सा तुम्ही एक एक वेगळ्या तरेची वेशभूषा करता. पोरू कसली केल्ली? पोरू म्हाताऱ्याचो केल्लो. म्हाताऱ्याची केल्ली? पयलीं पिशाचो केल्लो. इतलो वेश बरो करता आमचो नारायण केरकर, हो म्हाका न्हेसयता. लोकांचो रिस्पॉन्स कसो आसा तुमच्याकडे फोटो मारपाक? लोक उत्सवार रावता की कसो तूं फुडलो म्हाजो वेश कसो आसतलो हे म्हाका लोक आतुरच्यान वाट पळयता म्हाजी. फोटो बीन मारता तुमच्याकडे? अरे कितलेशे फोटो मारता, हिशोबानी कसूच ना. बाटल्या बाटल्या आसा, बाटल्यो बाटल्यो लोखंड व्हरता बाटल्यो व्हरता मी बाटल्यो व्हरता. ए बाय बाय बाटल्या आहे का बाटल्या? नमस्कार. सध्या तुम्ही पळयला आमी आसा साळगांव ह्या गांवान. साळगांव ह्या गांवान येवपाचें कारण म्हणजे एक वेगळी पद्दत आमी हांगासर सध्या पळयलेली आसा. पारंपारीक पद्दत की होळी जाली, होळी जाल्या उपरांत 9व्या दिसा आमी पळयला की साळगांव ह्या गांवान आमी हांव शेट आमी कितें करता होळी खरें होळीक दिता. हे उमकण सेम जालें, होळी आनी उमकण सारकेंच जालें. आमी नाल्ल दिता. पण आमकां आगोळे आसता न्ही, बरें जावं न्ही हें जावं न्ही भुरग्या बायांचें, आमी नाल्ल दिता. ते होळी दिता. पण हे होळी आनी उमकण सारकें जाली. आमची होळी जाली केन्ना 13 तारखेक खरी. ही आमचें उमकण सालिगांवचें. हांव सालिगांवचो. होळी जातकूच नव्या वर्सा हे आमचो धुळवट म्हणजे रंग लावपाचो, ढोल घेवन भोंवपाचो कार्यक्रम आतां फाटली म्हाका दिसता 101 वर्सां तरी जाता आसतलो असो दिसता. कित्याक आमच्या एजी प्रमाणे आमी जर पळयत आमी भुरगेपणारसून सुद्दां जातालो तो, आनी ताचे पयलीं जातालो म्हण जाणा. आमचे पयलीं हांगा रोमट बिमट खूब जाताले, म्हणजे तरेतरेचे न्हेसप बिसप जाताले. आतां कितें जालां, प्रत्येक जाण आपआपल्या कामान व्यस्त आसता, ताका लागून असले हाका टायम दिवपाक लोक कमी आसता. पूण जो 9वो दीस आसा त्या 9व्या दिसा अख्ख्या गांवांतले भुरगे ढोल घेवन सकाळीं फुडें हांगा येतात, हांगा ढोल वाजयतात आनी ट्रकभर जो जोळोव ओतलेलो आसता हाडून त्या ट्रकाक जोळवाक मांडपाक पयलीं गाराणें घालतात आनी गाराणें घालून हो जोळोव 9 सुमार सकाळचें दायटा. मागीर अशे देवळांनी भोंवन भोंवन आतां सगळ्या देवळांनी भोंवतले रोमट कशें. आनी मागीर जे होळयेचो नाल्ल पुरतात मळ्या मठान वेताळाच्या देवळा कडेन, थंय येवन तो नाल्ल काडून 8 साडे 8 भायर सरून हांगा धालाच्या मांडार येतले. धालाच्या मांडार ज्यो धालो बिलो जातात तो एक म्हत्वाचो जागो. थंय येवन निमणें स्टेशन आसता, थंय ढोल एक अर्दे वर बी वाजतलो आनी ताचे नंतर हांगा येतले. हे होमखणाचें खाशेलेपण म्हणजे सगळ्या धर्माचे जातीचे लोक हातूंत वांटो घेतात. कोणाक धांवपाक मेळना, तूं न्हांवनूच येवपाक जाय, हें खावं नाका तें खावं नाका असलीं बंधनां कांय ना. कोणेय कसलेय कपडे घालून कशाय रितीन तूं चिकन खा, मटण खा, कॉप पिये, तायट जा, सुशेगाद चलपाक फक्त तुजे कडेन जावपाक जाय. हे कोळशे जे आसतात तातूंतसून चलत तूं वचूं येता. थोडे जाण 5-5 फावटी वतात, बायलां वतात, धाकटी भुरगीं वतात. केन्नाच कसलो एक वायट अनुभव हांगा आयिल्ल्याची खबर ना, सोडून एक खूब वर्सां पयलीं एकदां कोण मातसो चुकून पडलेलो, नाजाल्यार कांय ना. आतां जसो जसो वर्सांचो काळ बदलत गेला हेजें स्वरूपूय बदल्लें. स्वरूप बदल्लें म्हणजे आतां तुमकां दिसतलें फकाणां कशी हो ट्रक भर जोळोव लागता. थोडो बारीक उरता तो थंय उरला, पूण चडसो एक ट्रक जोळोव लागता. लोकांक बरें वातावरण निर्मिती करपाक सगळे कडेन आमी बोनेरां बांदल्या, बावटे लायल्या, सिरियल लायटी घालता ज्यो रातच्यो सारक्यो आकर्शीत दिसता करता लोकांक. आनी हजारभर असो लोक हांगा उपस्थित आसता. कुळंगूटचो, सांगोड्डेचो, पियेंचो, वेरेचो, निल्लाचो सगळे वटेंतले लोक हांगा येता.
आनी ह्या नव्या दिसा सगळे जाण आनंदान हांगा कसलीच झगडी जायना आसतना वातावरण दुशीत करिनासतना बरी मजा करतात आनी आपापल्या घरा रातच्या 11 पर्यंत सगळें सोंपोन वता. कशा तरेन सुरवात जाली हेची पयली तेन्ना म्हणजे कशा तरेन परंपरा कितें चालू आसली ह्या गांवान? पयलीं अशें आयकलां की चुट्टां घेवन बेटे एक पेटयताले म्हणजे आदल्या गांवचे लोक तेन्ना. एक ते म्हणजे ते थंडे पासत एक शेकोटी कशी कितें तरी आसतली तसो तो विचार करून. गाड्यांनी हे हाडटाले न्हू दळो हाडटाले तेचो दळो काडटाले झाड मोडटाले. आणि खूप मदीं पहिली आता हे होय होय खूप खूप पयलीं. पयली तेन्ना म्हणजे तूं हा. 1990 म्हणजे थंयसून ते चालू जाले की ते होमकार्डा मेरेन पावले. गेले. मदीं एक वेळ असो आशिल्लो की एक बाबल साखळकार नाशिल्लो ताजेर भार येतालो. तो भाराचेर तो थंय धालाच्या मांडारसून हांगा येवन ते कितें आपले विधी धार्मीक विधी कितें करपाचे उरताले पळय ते करतालो आनी ते केल्या शिवाय कोणूच होमकार्डांतल्यान धांवनासले. मागीर तेजे तो पिड्यार जालो आनी तेजे नंतर त्या जाग्यार आनी कोण मदीं दुसरो आनी आयलो ना तयार जालो ना तसले करपी. पूण अजून हांगा आतां होमकार्ड एक 9:30 पावणे 10 पळय धांवपाक लोक सुरू जाता 10 पर्यंत ते सुशेगाद चलतात. कसलेच हांगा पयली विधी कांय करच्यो पडना. काय म्हणजे आता आमी पळयलें की ज्या जाग्याचेर आतां होमकार्ड पेटयले वयता त्या हो म्हणजे पयलींच्यान होच जागो आसा वो हेच्या पयलीं दुसरो जागो आसलो मागीर फाटीं फुडें करतात ते हेवटेन तेवटेन पूण खूब वर्सां जालीं आतां ह्याच जाग्याचेर हे करता.